करपाचो रिजन म्हटल्यार एक मनीस म्हाका सांगता की तूं हिंदू जावन BJPक सपोर्ट कित्याक करना. हांव ताका सांगूंक सोदतां की तूं दिगंबर कामतीचे भाशेन देवा फुड्यान वयचो आनी देवाक नमस्कार करचो आनी देव सुद्दां तुका एकूच कितें सांगतलो, देव तुका आशिर्वाद दितलो. देवाक आशिर्वाद सुद्दां दितलो न्हू जाल्यार आज जावो. सो देव सुद्दां सांगता तुका की हे फावट इंडिया अलायन्स म्हणून. सो ताका लागून तुका सांगता की देवा फुड्यान वयचो. तुमचे असले जायते मनीस आसतले की हिंदू खातीर एका वोट मारा, BJPक वोट मारा, पूण देवा कडेन विचारा दिगंबराचे भाशेन. देव सुद्दां तुमकां सांगतलो. आनी दुसरें सांगूंक सोदता हांव सात आंध्रेच्या लोकांक, हो इंडिया अलायन्साचो एक बरो लिडर एडवोकेट कार्लोस आल्दोंचो आमदार आमच्या सात आंध्रेन जेन्ना प्रोजेक्ट येयलो तेन्ना लिगल जितलोय तेजो सपोर्ट आहलो तो मरिना खातीर तेणें जायतो आपलो दिलो. आनी त्या लिडरा खातीर कार्लोस बाब एडवोकेटाक लागून आयज आमचो मरिना स्टॉप जालो. आयज तेणें उतर दिल्लें आसा की जरी तर नावशे गांवान कसलोय मरिना प्रोजेक्ट आसलो, कितेंय येवं जावं सात आंध्रेन कितेंय येवं, तुमी आपल्याक उलो मारा. आपूण लिगल जितलोय तुमकां सपोर्ट जावं, आपलो जितलो एज अ MLA जावं एक मनीस म्हणून तो सपोर्ट दिवपाक तयार आसा. आनी ह्या पयलीं तेणें मरिनाक लागून दिलोलो आसा. ताका लागून आमी कार्लोस बाबाक लागून, सराक लागून, एडवोकेटाक लागून आमी इंडिया अलायन्साक सपोर्ट करता. सो बेश्टे थोडे पळय चिरीमिरी आहा पळय देवाच्या नांवान वोट मागता तेंच्यांनी देवा फुड्यान वयचें आनी मागीर देव तुमकां सांगतलो, सिंबल दाखयतलो असो. देव बरें करूं.